नमस्कार. तुम्ही जाणा की गोंयान आज गोंयभर वेगळ्या वेगळ्या गावांनी आंदोलनां चल्ल्या आपली जमीन राखपा खातीर. आज जे भारतीय जनता पार्टीचे डबल इंजिन सरकार आसा ते डबल स्पीडीन गोंय काबार करपाक भायर उटिल्ले आसा. आता फाटले 99 दीस जाले कारापूर गांवचे लोक आंदोलन करता, पूण भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आयकूंकूच येना कशें करता. आणि ताजें कारण तुम्ही सगळे जाणा. हो जो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट हांच्या हड्ड्यार मारपाचो प्रयत्न करता ताच्या फाटल्यान कोण आसा ते तुम्ही जाणा. ज्या 5.5 लाख स्क्वेअर मिटराच्या जमनीचेर हो प्रोजेक्ट प्रपोज केल्लो आसा ताजी खंय तरी कनेक्शन एका बीजेपीच्या मिनिस्टरा कडेन आसा आणि ह्या जाग्याचेर जो प्रोजेक्ट करपाचो जो बिल्डर आसा ताजे खंयच्या तरी बीजेपीच्या मिनिस्टरा कडेन कसले तरी कनेक्शन आसा अशें आयकून येता. सो हाच्या खातीर गोंय सरकार जे आसा गोंयकाराचेच आयकूंक येना अशें एक संवाद करतात. आणि जर आता 99 दिसानंतर तुम्ही आयकुपाक तयार ना ताच्या खातीर आज कारापूरचे लोक दिल्लीक देशाच्या राजधानीत जंतर मंतराचेर आयिल्ले आसा. कित्याक तुमचे एक इंजिन आयकूंक येना जाल्यार दुसऱ्या इंजिनाक आयकूंक येता काय ना ते तरी पळोवया म्हणून सगळे हांगा जमिल्ले आसा. आज तुम्ही जाणा 100वा दीस कारापूरच्या लोकांचो प्रोटेस्ट. This is the longest protest against any real estate project in Goa, in the history of Goa. आणि ताजेच भशेन हो जो रियल एस्टेट प्रोजेक्ट आसा तोय हिस्ट्रीन इतिहासांचो गोंयान सगळ्यांत व्हडलो प्रोजेक्ट. 2000 पेक्षा चड घरां म्हणजे एक 15,000 भायले लोक येवन एका धाकट्याच्या गोंयच्या गांवांत हाडपाचो हो प्रयत्न. म्हणजे हो प्रोजेक्ट जालो जाल्यार हो गांव उरचो ना, हो गांव नश्ट जातलो, हो एक स्लम कसो जावन पडटलो. सो हांव परत एकदां मागता सगळ्या गोंयकारांनी, कारापूरचे लोक हांगा दिल्ली देशाच्या राजधानीत आयिल्ले आसा, पूण तशेंच पणजेन आज सांजचे 5 वरांचेर आझाद मैदानार राज्याच्या राजधानीत पणजेन आज आंदोलन आसतलें 100वा दीस. हो हांव सगळ्या गोंयकारांक मागता जे लोक दिल्ली पर्यंत पावूंक ना तांणी पणजे मुद्दाम येवचे आणि ह्या आंदोलनाक तेंको दिवचो आणि हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जाय म्हणसर हे आंदोलन चालू दवरचें. देव बरें करूं.